Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. मास्टराचेर जें आसा पळय न्ही आनी तुमगेलें हें जें आसा पळय न्ही थंब इम्प्रेशन जे कोणी लायता पळय न्ही ताजो सगळो टोटल रिपोर्ट जाय. हें क्लर्काक सांग, विदीन 48 अवर्स जाय. कितें येयल्लो खबर आसा तुमकां? म्हणजे आमच्या मामलेदार ऑफिसाचेर लोकांची खूब कंप्लेन आसा, तुमी टायमार पावना. 5-4 वर्सां पयलो हांव हांगा आयलो, बरोबर न्ही? तुमकां सगळ्यांक हांवें सांगिल्लें आशिल्लें, time is very important. Biometric जी आसा ते बंद पडले म्हूण सांगता. They have already made the letter, I have already spoken to the collector. एक म्हणल्यार टायमाची पंक्च्युअलिटी आसा पळय न्ही, ह्या लोकां कडेन ना, अजुनूय हे लोक सुदारना. बऱ्योचश्यो काही गोश्टी परत परत येवच्यो पडटा, ते येवपाक जायना. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान एक आकस्मीक एक भेट हांवें दिल्ली आशिल्ली. दुसरी गोश्ट, बऱ्योचश्यो मामलेदारान टेनन्सी केसीस, मुणकारेल केसीस पेंडींग आसा. पूण काही कारणां प्रत्येकाक जेन्ना गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आसलो म्हणून ताका लीव जायत पडटा. पण कोणीन तरी हेजेर कितें तरी ताका अल्टरनेट एरेंजमेंट करपाक जाय. एक मनीस जर रिस्पोन्सिबल मनीस जर 20-20, 30-30 फावटी 30 दीस जर दीस जर रजेर जर गेलो जाल्यार एंटायर प्रोसेस तो डिले जालो. ह्यो काही गोश्टी जावपाक जायना. त्या दृश्टिकोनांतल्यान एक सहज जाणून घेवया म्हणून काही गोश्टी हांव एक ह्या कचेरीक हांवें भेट दिल्ली आशिल्ली. बऱ्योचश्यो काही गोश्टी म्हणजे शिस्तूय ना, डिसिप्लीन ना, अश्यो काही गोश्टी आढळलेल्यो आसा. I just speak to the revenue minister and आमचे जे कलेक्टर, तेंचे सेक्रेटरी जे आसा तेंचे कडेन उलोवन ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी कितें चल्ला ते सुरळीत करपाचो म्हजो एक प्रयत्न आसतलो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजची ही एक भेट जावन आसा.